The Kadamba Transport Corporation has resumed its Margaon to Pune bus service, bringing relief to passengers. Named Dakkancha Raja, the service was restarted with the support of staffs and officials who have assured safe and efficient travel for commuters. नमस्कार ना येवकार हांव मडगांव कदंबा डेपो आज मडगांव आहा आज एक बरे उमेदीची गोष्ट म्हळ्यार आमी आज एक मडगांव पुणे स्टेशन गाडी चालू करता म्हणजे पयलीं आसली आमची आतां आमी रिस्टार्ट करता ती खंय तरी लोकांची गरज वळखून आयज आमी गाडयेचें आमी आज श्रीफळ वाडवून ह्या गाडयेचें आमी आज इनॉग्रेशन करतले आमी रिस्टार्ट करता ही गाडी खंय तरी लोकांची गरज वळखून आमचो DTO एंड्रू पेरेरा सरान ही गाडी कॉमेस करपाक आमकां हांगा अनुमती दिली मडगांव डेपोक आनी आयज कांय खिणा भितर हे गाडयेचें इनॉग्रेशन जातलें आमचे सगळे डेपो मॅनेजर तशें ATS तशेंच ATI ऑल TCs आज ह्या खिणाची ऐतिहासीक क्षणाची आतां वाट पयली कांय खिणा भितर आमी गाडयेचें इनॉग्रेशन करतले श्रीफळ वाडून आमी तशें आमचे मजा हितेन सतरकार सर पावल्ले आसा आमचे स्टाफ तशें आमचे सगळे ऑफिसर आज गाडयेचें श्रीफळ वाडवून गाडयेचें इनॉग्रेशन जातलें ही गाडी आतां 8:15 स्टार्ट जातली हांगच्यान वचपाक पणजेच्यान 4:25 जातली आमी हे गाडयेक दख्खनचा राजा म्हणटाले आनी हे गाडयेक दख्खनचा राजा अशें आमी नामांकरण केल्लें आसा हे गाडयेचें ही गाडी मडगांवच्यान सुद्दां पणजे वतली पणजेच्यान म्हापसा मालपे बांदा सावंतवाडी कुडाळ कणकवली पर्यंत हिका आमी स्टॉप दवरल्या कित्याक तर ही सिटर गाडी आसा लक्झरी गाडी आसा नॉन AC लक्झरी गाडी थोड्यांक लक्झरी गाडी जाय पडली म्हणून आमच्या महामंडळान ही गाडी आयज चालू करपाक आमकां अनुमती दिल्ली कांय खिणां भितर आज गाडयेचें आमी श्रीफळ वाडवून आज गाडयेचें आमी इनॉग्रेशन करतले आमचे मदीं आहा हितेन सतरकर सर आहा आमची मडगांव डेपोचे ADM आसा तशेंच आमची ATI आसा तशेंच आमचे सुयश सर ATS आसा ऑल TCs हांगा आज ह्या खिणाक तेंच्या सगळ्यांनी आज उपस्थिती लायिल्ली आसा कांय खिणां भितर आमी आमचे ऑफिसर सतरकार सर श्रीफळ वाडवून ह्या ऐतिहासीक क्षणाची इनॉग्रेशन करतले ही गाडी मडगांव पुणे आसा हांव विनंती करता आमच्या ऑफिसराक हे श्रीफळ वाडवून तुमी ह्या गाडयेचें इनॉग्रेशन करचें आयज ताळ मारच्यो श्रीफळ वाडवून ह्या गाडयेचें आज उक्तावण जाल्लें आसा आनी आमचे मदीं सगळे TCs आसा ATI आहा ATS आहा सगळे स्टाफ आज आमचे मडगांव डेपोचे गेटीचेर उबे रावन ह्या गाडयेचें आज आमी उक्तावण केल्लें आसा सगळ्या उपस्थितीत आज हे उक्तावण जाल्लें आसा ही गाडी बरोबर 3:15 वरांचेर मडगांवां सुट्टली 4:25 ती पणजेच्यान सुट्टली आनी तिका स्टॉप आहा म्हापसा पणजी म्हापसा मालपे आसा बांदा आसा सावंतवाडी आसा कुडाळ कणकवली आनी कणकवलीच्या वैभववाडीक ती गाडी जेवणाक रावतली असो आमी प्लॅनिंग केल्लो आसा हे गाडयेचो आमचे बरे ड्रायव्हर आज आमी हे नवे रुटाक आज डेपूट केल्ले आसा आनी सगळ्या लोकांक विनंती करता सगळ्या लोकांनी हे गाडयेचो फायदो घेवचो जेणे करून ही गाडी चालू उरची आमचे सगळे ऑफिसर सगळे मॅनेजमेंटान आमकां अनुमती दिवन ही गाडी चालू केली आसा हे गाडयेचो तुमी पुरेपूर फायदो घेवचो सगळ्या लोकांक हांव विनंती करता तुमचे खास सोयी खातीर ही गाडी आमी कॉमेस केल्ली आहा ही गाडी लक्झरी आसा नॉन AC गाडी आसा सिटर गाडी आसा